बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. मग चुनी इगडी पळा आम्ही माथ्या प्रमाणे शुभ वार्तांत 14 वळी 22 पळा मॅथ्यू चॅप्टर 14 वर्स 22 पळा उपरांत जेजून शिसांक दोन्ही चडाशे आणि आपण फुडें पलतडी वचशे ताकी दिवन लोकांक धाडून सोडलो. वर्स 23 लोकांक धाडण जातास तो एकलोच मागणी करूं म्हण दोंगरार गेलो. काळो पडतना थंय तो एकलोच आसलो. वर्स 24 हेणे दोन तडी थावन सुमार पयस पावली पूण वारे विरुद्ध वळताले जाल्ल्यान लारांक ती वयर सकला जावंक लागली. वर्स 25 फांत्याची 3 वरां उतरली जातीच जेजू उदकाचे चलोवन तांच्या सरशीन आयलो. पळय वर्स 24 एकडे पळय आमी देवाचे तर बापूर बॅन त्या स्वतर आमकां म्हणटा की हेणे 2 तडी तावन सुमार पयस आसली पावली पूण वारे विरुद्ध वळताले त्या देखून लारांक ती वयर सकला जाली. वारे विरुद्ध वळताले देखून लारांक 2 वयर पोंदा वचूंक सुरू जाले. म्हळ्यार बुडच्या परिस्थितींत ती 2 जाली. म्हळ्यार ती कश्टाक सांपडली कित्याक उदक लारा दोणीच्या वयर मारूंक लागली. बुडच्या परिस्थितीर पावली. ती कश्टाक सांपडली. आदाराक कितेंच करूंक जावना. कितले कंट्रोल केला रे 2 त्यांच्या हातोड्याक मेळनातली. म्हज्या मोगाचे न्हू प्रत्येक त्या वेळार कितेंच करून तांकां जेजूक तांणी उलो मारलो जावं फुरो. पळय म्हज्या मोगाचे न्हू शिसांचे समस्या जाणा जाल्लो जेजू. त्या स्वतर विंगड सुवात तो आसून मागणी करीत आसतो तो जेजू. आपले शीस कश्टांत आसा म्हूण जाणा जाल्लो तो जेजू. वादळ विरुद्ध मारता म्हूण जाणा जाल्लो तो जेजू. दोणीचेरी उदक मारते आसा म्हूण जाणा जाल्लो तो जेजू. त्याच लारा वयल्यान सरोन जेजू तांच्या सरशीन येते आसा. त्याच लारा वयर चलोवन जेजू तांच्या सरशीन येते आसा. पळय साम चॅप्टर 9 वर्स 18 पळय साम चॅप्टर 9 वर्स 18 आपूर बायन आमकां देवाचे उतार जण एकल्याक म्हणटा की कित्याक गरजेवंताक तो सस्नाक विसरना. कित्याक ती गरजेंत आसात. कोणाचो आदार जायची नाजाल्यार 2 बुडोवन वेता. लारा भितर येते आसात. उदक भितर येते आसा. कंट्रोलाक मेळना. वारे येते आसा. वादळ येते आसा. साम 9 वर्स 18 परतून वाचचे आमी. कित्याक गरजेवंताक तो सस्नाक विसरना. हर एक दीस इतले टेस्टमनी तुम्ही आयकून आसा. कित्याक देवाचे तो जिवे आनी क्रियात्म तुमच्या भावार्थांत तुम्ही आज अद्भुत अनुभव करून घेते आसात. देवाचे तो परतून वाचून तुम्ही भावार्थान घड जाते आसात. देवान थंय एजेकियासा 15 वर्सां आवक वाडयले. लाजरस जीव केला. 38 वर्सां ताळ्यान पडला व्यक्तीक ताणें बरो केलो. आज हर एक घडी प्रत्येक देवाचे उतर आयकून तुम्ही भावार्थान घड जावन तुम्ही अद्भुत अनुभव करून येते आसात. त्या युक्रिस्तान त्या जेजू लागीं तुमचे दिश्ट कांचोवन आसात. त्या युक्रिस्तीची दैवीक सगत तुम्ही दिसान दीस अनुभव करून घेते आसात. हांगा खंयच्या प्रकाशाद्वारे न्हय म्हज्या मोगाचे न्हू परतून हांव म्हणटा की कोणा द्वारे न्ही सुम्याची सगत तुम्ही अनुभव करून येता आसा. कित्याक म्हळ्यार तुमी त्या सुम्याक उलो मारते आसात. त्या खातीर पळय म्हज्या मोगाचे न्हू साम चॅप्टर 91 वर्स 5 पळय म्हणटा की रातच्या आकांताच्या दिसाळो रुपतल्या बाणांची कसलीच भिरांत म्हाका तुका आसची ना. कित्याक काळोखांत भोंवतल्या मारीचे पिडेक दनपारचे नाश करता करगाक तूं भिवचो न्हय. वर्स 7 तुज्या कुशी 1000 जाण मरण पडटीत आनी तुज्या उजव्याक 10,000 तरी तुज्या सरशीन कसलेंच वायट पावचें ना. वर्स 8 खरेंच तूं तुज्याच दोळ्यांनी पळयतलोय. नश्ट्यांक कसली मजरी फावो जाता म्हूण देखतलोय. वर्स 9 कित्याक सर्वेस्पर तुजो आसरो. कश्ट आकांताच्या वेळार तो तुका आदार दिता आसा. कश्ट आकांताच्या वेळार तो तुका राखोंक हर एक कडेन तुजे लागीं तो येवन आसा. ह्या वादळाक सांपडले शिसाच्या जिवितांत जेजू उदका वयल्यान चलोवन येयलो. खंयची लारा वयर मारते आसत त्या लारा वयर जेजून चलोवंक सुरू केले.
कित्याक जेजून म्हणलें की शिसान जिवितां समजोंक जाय. कित्याक म्हणल्यार लाराचेर हांव जैत व्हरतलो जावन आसा. म्हज्या मोगाचे न्हू, जी लारां जेजूक कांय करूंक सकोंक ना जाल्यार ताचे शिसांकी ती हात लावचे नात. पळया म्हज्या मोगाचे न्हू, तांच्या कश्टाच्या वेळार, तांच्या समस्येच्या वेळार, तांच्या भिरांतीच्या वेळार, तांच्या कावजणीच्या वेळार, ती देदस्पर जाल्ल्या वेळार, ती कांगाल जाल्ल्या वेळार, बुरता म्हणून रडता आसतना जेजू तांच्या मुखार त्या उदकाचेर सरयलो. भिया नाकात, हांवच तो. भिया नाकात, हांवच तो. म्हज्या मोगाचे न्हू, जेजूच्या तोंडांतली उतरां पळया. एकच म्हज्या मोगाचे न्हू, ते जेजूच्या मोगार पडा. ते जेजूच्या मोगांत आमी एक जावन रावया. हे संवसाराची तात्कालीक वस्तू आमकां पुसतोवची, आमकां वयर दवरची, ती खंयचीच इम्पॉर्टंट न्ही. गरज आमकां संवसाराची थोड्या वस्तूची गरज जाल्यार आमचो पूर्ण भावार्थ ते जेजूचे दवरया. पूर्ण भरोसो ते जेजूचे दवरया. पळया तो म्हणटा की तसो जेजू म्हणा लागलो. पूण जेजू म्हणटा पळया, अपुरब्यान आमकां म्हणटा की त्याच सुवातेचेर पळया मॅथ्यू चॅप्टर 14 वर्स 25 फांत्याची 3 वरां उतरली जाली. जेजू उदकाचेर चलोवन तांचे सरशीन आयलो. वर्स 26 उदकाचेर तो चलोवन येतालो पळोवन ते घाबरले इतले की ते मेल्ले म्हणून ताणें भियोन बोब मारली. वर्स 27 पूण जेजू त्याच कडेन तांच्या लेगीत उलोवन म्हणलो, धैर्य घेया, हांव तो, भिया नाका. जेजून तांच्या लेगीत उलोवन म्हणा लागलो की धैर्य घेया, हांवच तो, भिया नाका. आज तुमच्या जिवितान असले लारां मारते आसात की जेजूक पळोवंक जायना. तुमच्या जिवितान असे कश्ट मारते आसात की जेजूची सकत अनुभव करूंक जायना. तुमचे जिवीत इतले भिरांतीचे जावन पडला की जेजूची सामर्थ्य आमकां अनुभव करूंक जायना. जाल्यार जेजू म्हणटा आज भिरांतीन कावजन बुडले, भिया नाका, हांवच तो तुज्या लागीं येवन आसा आनी तुका बाजविला पळयता. तुका हांव आशिर्वादीत करता. ह्या सगळ्या बनगणितांत हांव तुका सुटकाला पळयता. कित्याक ही लारां तुज्या विरुद्ध जैत व्हरते आसा जांफ्रो, ह्या लाराचेर हांवें जैत व्हेला. ही लारां आज तुका मारते आसा जांफ्रो, ह्या लारांचेर हांवें जैत व्हेला. त्या खातीर जेजू म्हणटा की आमकां ह्या संवसारांत कश्ट, दूख, इराराय सगळे आसतलेच, कित्याक हांवें जैत व्हेला. जो आपण शुभ अर्थान आमकां उतार म्हणटा की हांवें जैत व्हेला. आज सगळ्या कश्टाचेर, दुखाचेर, इरारायचेर, बेजाराचेर जैत व्हेल्लो जेजू व्हरतो आनी व्हरतो जावन आसा. त्या खातीर त्या सोम्याक आज आमी अर्घ दिता आसतना, त्या सोम्याक आमी आराधन करता आसतना आज आमची नदर जैत वेल्ल्या सडवंदाराचेर दवरया, जैत वेल्ल्या जीवदाताचेर दवरया. त्या खातीर जेजू म्हणटाय पळय म्हज्या मोगाचे न्हू, जॉन चॅप्टर 16 वर्स 33, म्हजे थंय तुमकां समाधान मेळचे खातीर ह्यो संगती हांवें तुमकां सांगल्यात. संवसारांत तुमकां खंत बेजारी आसतलीच, पूण धैर्य घेया, हांवें संवसाराचेर जैत व्हेला. आज लारां तुमकां मारते आसात, लारां तुमकां मारतलीच, तुमी धैर्य घेया, भिया नाकात, हांवच तो, भिया नाकात तुमी. कित्याक लाराचेर हांवें जैत व्हेला. लारां लेगून, उदक लेगून, दर्या लेगून म्हाका खाल जातात, तर तुमी सदांच त्या सुमेचेर नदर लावन रावा. आज आमच्या कुटुंबांत, आमच्या जिवितांत विंगड रितीची लारां मारून आसा जांफ्रो. आज तो जेजू हे सगळे लारां आमच्या जिवितांत शांत करतलो, अस्कत का पयस करतलो, उण्यापण पयस करतलो. एक भर आमचे दोळे धांपया, आमचो हात आमच्या काळजांत दवरया. कितले बडे बाबार्थान आमी दंडळली गडीत आसात, त्या सुम्या लागीं बगसणे मागून आज सुम्या बाबार्थान वाडय म्हाका, तुज्या कृपेन भर म्हाका, तुज्या रक्तान नितळ कर म्हाका, वायट तत्वान म्हाका निवार, तुज्या स्पिरितान म्हाका भर, तुज्या ध्यानान म्हाका भर. तुजी कृपा म्हजे देवय जेजू, तुजेरच नदर लावन आज जियेत आसतना ह्या आराधनांत तूं म्हाका रूपरूपी पळोवंक मेळना साय जेजू. हे अस्कत म्हाका सुटकाला बाय म्हणून त्या जेजूक आमी आराधना करूया. सगळे आमी दिमी घालया म्हज्या मोगाचे न्हू, ताची वर्ती सकत आमी अनुभव करया. तुज्या आजारपणान
तुझ्या हसरपणांची येवंक आशेता तुझे मुखामोळ तुझे मुखामोळ हांव पळोवंक आशेता तुझ्या हजारपणान तुझ्या हसरपणांची येवंक आशेता परत म्हणया तुझे मुखामोळ तुझे मुखामोळ हांव पळोवंक आशेता तुझ्या हजारपणान तुझ्या हसरपणांची येवंक आशेता सम्या सोम्या हांव तुझ्या येण्याक लालेता ये सोम्या ये काळजान म्हज्या आराधन आराधन तुका सोम्या आराधन तुका देमेर पडोन दिमेर पडून आमी प्रणाम करता नमान तुका आमच्या सोडवणारा सर पडून तुका आमी नमस्कार करता आराधन आराधन तुका सोम्या आराधन तुका दिमेर पडून आमी प्रणाम करता नमान तुका आमच्या सोडवणारा सर पडून तुका आमी नमस्कार करता काळजा मोना आमची तुका भेटयता सर्वस आमचे सोम्या समर्पिता काळजा मोना आमची तुका भेटयता सर्वस आमचे सोम्या समर्पिता आयजाय चॅप्टर 44 वर्स 3 म्हणटा की कित्याक तांदळा धरणीर हांव उदक ओततलो आनी सुक्या भुंयचेर उदकाचे होळ हांव तुज्या संततीचेर म्हजो आत्मा ओततलो तुज्या संततीचेर म्हजो आत्मा ओततलो तुज्या नातरांचेर तुज्या भुरग्यांचेर आज म्हजो आत्मा ओततलो भाग्या जण एकले आमचे हात उक्ते दवरया आनी म्हज्या फाटा म्हळ्यार सोम्या जेजू सोम्या जेजू आमच्या कुटुंबाचेर आमच्या भुरग्या बाळांचेर तुज्या आत्म्या धाड सोम्या जेजू तुज्या पवित्र आत्म्यान आमकां भर सोम्या जेजू साताच्या आत्म्याक दैवीक आत्म्याक जाणवायेच्या आत्म्याक आमचे धाड सोम्या हालेलुया सोम्या जेजू तुझे उतार म्हणटा हांव तुज्या संततीचेर म्हजो आत्मा वत्तलो आनी तुज्या भुरग्यांचेर म्हजो आशीर्वाद आनी तुज्या भुरग्यांचेर म्हजो आशीर्वाद सोम्या जेजू आमच्या भुरग्यांक आशीर्वादित कर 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 सोम्या जेजू आमच्या भुरग्यांक तुज्या ध्यानाने भर सोम्या जेजू आमच्या भुरग्यांक तुज्या ध्यानाने भर हालेलुया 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 पळोवंक आशेता तुझ्या हसरपणांची येवंक आशेता तुझे मुखामोळ तुझे मुखामोळ पळोवंक आशेता तुझ्या हजारपणान तुझ्या हसरपणांची येवंक आशेता तुझे मुखामोळ सगळे सांगता म्हणया तुझे मुखामोळ पळोवंक आशेता सोम्याचे मुखामोळ पळोवया तुझ्या हसरपणांची येवंक आशेता सोम्या हांव तुज्या येण्याक लालेता ये सोम्या ये काळजान म्हज्या जॉयल चॅप्टर 3 वर्स 1 म्हणटा की ह्या उपरांत सगळ्या मनशाकुळाचेर हांव म्हजो आत्मा घालतलो सगळ्या मनशाकुळाचेर हांव म्हजो आत्मा घालतलो तुमचे पूत आनी तुमचो धुवो प्रवाद करतली आज तुमचो पूत आनी तुमचो धुवो प्रवाद करतली आमी सगळे म्हज्या फाटल्यान म्हणया
या उपरांत सगळ्या मनशा कुळाचेर हांव म्हजो आत्मो घालतलो या उपरांत सगळ्या मनशा कुळाचेर हांव म्हजो आत्मो घालतलो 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 तुमचे पूत आनी तुमचो धुवो प्रवाद करतली सम्या जेजू आमच्या भुरग्यांचेर धाड तुझ्या पवित्र आत्म्याक सम्या जेजू तुझ्या ध्यानान बोर तुझ्या फळान बोर जाणवायन बोर वायटातून मेकळे कर सगळ्या संवसारांत असल्या तरणाट्यांक सगळ्या भुरग्यांक तुझ्या पवित्र आत्म्यान भर जेजू वायट आत्म्यातावन वायट सक्तेतावन तांकां सुटका लाभ जेजू हालेलुया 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 दोन्ही हात वयर आराधन म्हणून त्या गायन जेजूक आराधन करया वेळार आराधन तुका सोम्या आराधन तुका भिमयेर पडून आमी प्रणाम करता नमन तुका आमच्या सोडवणारा सोड पडून तुका आमी नमस्कार करता आराधन तुका सोम्या आराधन तुका भिमयेर पडून आमी प्रणाम करता नमन तुका आमच्या सोडवणारा सोड पडून तुका आमी नमस्कार करता काळजा मोना आमची तुका भेटयता सर्व आमचे सोम्या समर्पित काळजा मोना आमची तुका भेटयता सर्व आमचे सोम्या समर्पिता जॉन चॅप्टर 7 वर्स 37 म्हणटा की परबेचे निमाणे आनी सड दाबादेचे दिसा जेजू उबारो वटला तळान म्हणालो कोणी तानला जाल्यार तो मुझे सरशीन येऊ कोणी तानला जाल्यार तो मुझे सरशीन येऊ आणि पियो आजमाग्या सुम्या तुझ्या आत्म्यान म्हाका बोल सुम्या आस्थान लागला तुझ्या मोगा लागीं रावची तुझ्या सांगाता एक जावची वायटाक सगळं अस्कतकेची ताण मुजितान पयस कर जेजू खटापणाची ताण मुजितान पयस कर जेजू तुझ्या ध्यानान बोर तुझ्या फळान बोर तुझ्या कृपेन बोर म्हणून दोन्ही हात आमच्या वयर उबारया सगळ्या आमी स्तुती कर मागया हालेलुया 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 अर्गा तुका महिमा तुका वागण तुका जेजू पदवी तुका वंदन तुका जेजू तू वर्तो आणि वर्तो जवळ आसा हालेलुया हालेलुया श्रमांतर मार्ग नमक्रांतरा समय तुझ्या पवित्र ध्यानान फळान कृपेन आमकां बोल आशीर्वाद आमच्या वळान दी ध्यानान आमकां बोल जेजू स्पिरिट आमकां बोल जेजू स्पिरिट आमकां बोल जेजू सगळ्या बंधनांना आमकां सुटका बोल जेजू हालेलुया हालेलुया आमकां स्पर्श कर देवने बापाच्या आत्म्या जेजूच्या आत्म्या मोगाच्या आत्म्या जाणवायच्या आत्म्या मुझे देवने पवित्र आत्म्या देवने पवित्र सत्तर म्हाका बोल तुझ्या ध्यानान म्हाका बोल तुझ्या कृपेन म्हाका बोल अभिषेक कर हालेलुया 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 शंकर मारिया नमक्रांतरा जेजू तुझ्या स्पिरिट आमकां बोल आमचे रूप नवे कर पृथ्वीचे रूप नवे कर तरणाट्याचे रूप नवे कर भुरग्यांचे रूप नवे कर हे पवित्र आत्म्या सपोर्ट बद्ध वडीव दे नवे फंतकोस्त आमच्यामध्ये घडव दे नवे फंतकोस्त आमच्यामध्ये घडव दे नवे फंतकोस्त आमच्यामध्ये घडव दे हालेलुया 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 जेजू चरमचे नदर लावया ताचे दिश्ट कांसोवया पळया ते जेजू ताणें म्हणलें हांव तुमकां अनाथा बरी सोडून वचना हांव तुमकां अनाथा बरी सोडून वचूंकूच वचना बसोणी दिल्ले ते जेजूचेर हांव पातयणी दवरया
हांव तुमकां अनाथ बरें सोडून वचना. हांव तुमचेशी परतून येतलो. हांव तुमचेशी परतून येतलो. हांव तुमकां समाधान दिता. हांव तुमकां समाधान दिता. ते जेजूचे दिश्ट लावया. ते जेजूचे दिश्ट लावया. ताचे सकात अनुभव करा. ताची पदवी अनुभव करा. ताची पदवी अनुभव करा. जॉन चॅप्टर 14 वर्स 17 म्हणटा की तोच तो साताचो आत्मो, तोच तो साताचो आत्मो संसार ताका घेवंक शकना. कित्याक संसार ताका पळयना, ताका वळखायना. पूण तुमी ताका वळखतात. तुमी ताका वळखतात. कित्याक तुमच्या सांगाता आनी तुमच्या थंय तो रावता. तुमच्या थंय तो रावता. तुमच्या भितर तो आसा. पहिल्या कोरिंथांत 3:16 वेळेवर सांग पावल म्हणटा की तुम्हीच ती देवाची मंदिरा. देवाचो आत्मो, देवाचो आत्मो तुमच्या जाणकल्या भितर आसा. ते तुमच्या थंय तो रावता म्हणटा. परतून तुमच्या थंय तो रावता. आमच्या भितर तो पवित्र वस्तिकान आसा. वस्तिकान आसा. वस्तिकान आसा. जाणकले येवक्रिस्तांतले जेजू लागीं आमचे दिश्ट कांसोवया. प्रत्येक तरां दाम बासोनी पवित्र आत्म्याची मागणीची उतरां आमी जाणकले उसान ह्या वेळार सांगाता म्हणया. झकारिया चॅप्टर 12 वर्स 10 पूण दाविदाच्या घराण्याचेर आनी जेरुसलेमाच्या निवासाचेर हांव दयेचो आनी मागणेचो आत्मो वतलो. जॉन चॅप्टर 14 वर्स 26 पूण म्हजे नांवे बापूस तुमकां मजतदार पाठयतलो. तो पवित्र आत्मा तुमकां सगळें शिकयतलो आनी हांवें तुमकां सांगलां तें सगळें तुमकां उगडास सांगतलो. साम चॅप्टर 143 वर्स 10 तुजी खुशी करूंक म्हाका शिकय कित्याक तूं म्हजो देव. तुजो बरो आत्मो सपाट मार्गार म्हाका चलोवन व्हरूं. जॉन चॅप्टर 16 वर्स 13 साताचो पवित्र आत्मो आयिल्ल्या वेळार तुमकां तो संपूर्ण सताक व्हरून पायतलो. तो आपल्या सक्तीचें कांयच उलोवचो ना. आपले आयकलेच तो उलयतलो. ह्या शिवाय फुडें घडचें आसा तें सगळें संगती तुमकां कळयतलो. एक्ट्स ऑफ अपोस्टल चॅप्टर 1 वर्स 8 पूण तुमचेर पवित्र आत्मो येतलो तेन्ना तुमकां बळ मेळटलें. उपरांत जेरुसलेमांत सगळ्या जुदयान आनी समारियान आनी संवसाराच्या पोंतान पोंत पर्यंत तुमी म्हाका साक्ष दितल्यात. जॉब चॅप्टर 33 वर्स 4 कित्याक देवाच्या आत्म्यान म्हाका केला. सरपदवेचो श्वास म्हाका जिवन दवरता. साम चॅप्टर 51 वर्स 10 एक निर्मळ काळीज म्हाका रसून दिये देवा. एक नवो थीर आत्मो म्हजे भितर घाल. साम चॅप्टर 31 वर्स 4 and 5 म्हजे बसून मांडलेल्या पासांतलो म्हाका सोडय कित्याक तूं म्हजो आसरो. तुज्या हातांत घालता म्हजो आत्मो. तुवें म्हाका सोडयलाय सर्वेस्परा विस्वासी देवा. 2 तिमोथी चॅप्टर 1 वर्स 7 देवान आमकां भियोंक करता तो आत्मो दिवंक ना. आमकां बळवंत मोगाळ आनी स्वानियंत्रण करता तो आत्मो दिला. एझेकिएल चॅप्टर 36 वर्स 27 म्हजो आत्मो हांव तुमच्या भितर घालतलो. तुम्ही म्हज्या कायद्या प्रमाणे सलाशे करतलो आनी म्हजी आज्ञा तुमी पाळशे करतलो. ह्या वेळार जाणेकले युक्रिस्तांतल्या जेजू लागीं आमचे दिश्ट कांसोवया. म्हज्या मोगाचें उतार आज आमकां म्हणटा की तुज्या हातांत घालता म्हजो आत्मो. तुवें म्हाका सोडयलाय सर्वेस्परा विस्वासी देवा. 2 तिमोथी 1:7 म्हणटा की ते जेजूचे दिश्ट कांसोवया. देवान आमकां भियोंक करता तो आत्मो दिवंक ना. आज माग्या विंगड विंगड ते भियेता जावं जावं रीण आसा म्हणून, जावं कश्ट आयला म्हणून, जावं आमची भुरगीं शिकनात म्हणून, जावं आमच्या भुरग्यांक काम ना म्हणून, जावं आमी देदस्पर जालां, जावं खंयचे अवघड अनाहुत आमच्या जिवितांत घडला जावं आमी भियोन आसा जावं देवाचे उतर ते जेजूचे दिश्ट कांसोवया. आज 2 तिमोथी चॅप्टर 1 वर्स 7 म्हणटा की देवान आमकां भियोंक करता तो आत्मो दिवंक ना. आमकां बळवंत आनी मोगाळ आनी स्वानियंत्रण करता तो आत्मो दिला. स्वानियंत्रण करता तो आत्मो दिला. आज खंयच्याय पातकाच्या बंदकणीत आमची भुरगीं सांपडल्या वयस जाल्यार त्या बंदकणींत तो पवित्र आत्मो सोडयतलो. आराधनांत माग्या आमी फेंतकोस्ताची तयारी आसता आसतना जेजू म्हज्या भुरग्यांचें रूप बदली, म्हज्या भुरग्यांचें जिवीत बदली. तुज्या आत्म्यान तांकां भर, तुज्या दैवीक शक्तीन तांकां भर, सगळें तुजी काळजां मनां बदली म्हणून जण एकली सांगाता म्हणून म्हण ह्या वेळार सत्मानता देवा सर्पदेदारा बापा सर्गांनी पृथ्वीच्या रचणारा आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुता आमच्या सोम्या जो पवित्र आत्म्यावरवी गर्भेत संभलो अवकाळ मरेतान जल्मलो
पॉन्स पिलाताकाल ताणें कस सोंसले ताका कुर्सार जोडलो तो मेलो आनी ताका आनीक पिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसरे दिसा मेल्ल्यान तो जिवंत जालो सर्गार सोडलो सर्परिदा देवबापाच्या उजव्याक बसला थंय तो जिवनी मेल्ल्यांची मनसुबी करून घेतलो सतमंता पवित्रात्म्या कातोलीक पवित्र सभे भक्तांचो एकतार पातकांचे बोगसणे कुडीचे जीवनपण ससनाचे जिवीत आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पदकां बोगोस आनी आमकां ताळ्यान पडोवन दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजूस. भगवंत मरिये देवाची माय आमकां पिया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजूस. भगवंत मरिये देवाची माय आमकां पिया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजूस. भगवंत मरिये देवाची माय आमकां पिया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक तसो आदी तसो आता आनी सदा सर्वथा आमेन. सांगाता म्हणया ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुज्या ती मोगाच्या पुताची आमच्या सम्या आनी सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताची गोडानी रगत आत्मा आनी देवपण आमच्या पातकाच्या आनी सगळ्या संसाराच्या पदकाच्या परिपूर्ण साम चॅप्टर 84 वर्स 8 म्हणटा दळभराच्या सर्वेस्परा आमच्या मागण्याक जाकोबाच्या देवा आज कान दी आमच्या मागण्याक सगळ्या कुटुंबा खातीर माग्या कुटुंबांत अस्कत काय उण्या पावन इराराय बेजाराय असमाधान भिरांत कावचणी नापयस जावं दी जेजू हर एका दिसा तुजी काकूत मागून आसा आज काकुतीच्या तेर्साद्वारे आमी तुका उलो मारता आसतना तुजी दैवीक सकत आमच्या जणकलाची देवे आमची कुटुंबां परिवर्तन कर आमची कुटुंबां तुज्या मोगांत एक कर आमची कुटुंबां तुज्या ध्यानान भर म्हणून आमी तुज्या लागीं परतून मागता. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पशाव मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पशाव मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पशाव मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पशाव मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पशाव मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पशाव मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पशाव मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पशाव मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पशाव मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पशाव मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर. ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुज्या ती मोगाच्या पुताची आमच्या सम्या आनी सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताची गोडानी रगत आत्मा आनी देवपण आमच्या पदकाच्या आनी सगळ्या संसाराच्या पदकाच्या परिपूर्ण आज कोणाच्या जाग्याच्या समस्या आसा घर सेल जायना भाड्याच्या घरांत आसात आज माग्या विंगड जाग्याची पेपरां सारकी नात आज कोर्टान केसीचा पेपरा खातीर जांफ्रो आज घर एकल्याच्या नांवाचो पेपर अनेकल्याच्या नांवार आसा विंगड समस्येन आमच्या जाग्यार सांपडला ह्या सगळ्या बंद कणितावन सुटका मेळच्या खातीर साम चॅप्टर 105 वर्स 7 तोच सर्वेस्पर आमचो देव सगळ्या संवसारांत ताची पदवी चलता सगळो संवसार ताणें रचला जांफ्रो आवय बापायच्या जाग्या खातीर कोर्टान केस केला तुमी जांफ्रो खंयचे आज संकश्ट सांपडला जाग्या खातीर आज मागीर राजी जावची कृपा एकामेका बगसूंची कृपा आज तूं जेजू आमकां फावो करून दिवन मागया. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पशाव मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पशाव मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पशाव मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पशाव मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पशाव मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पशाव मारिफात आमची आनी सगळ्या
संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावर मरे फार आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावर मरे फार आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावर मरे फार आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावर मरे फार आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर सासनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या ती मोगाच्या पुताची आमच्या सोम्या आणि सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताची कूड आणि रगत आत्मो आणि देवपण आमच्या पथकाच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पथकाच्या फरीकपणापासून तिसऱ्या मिस्त्रान माग्या विशेष रीतीनं आज प्रत्येकीतलं काम ना कामाच्या समस्या असा ऋणात आसात लाखांनी करोडांनी ऋणात सांपडला ह्या सगळ्या बाबण्याचेर माग्या सोम्या साताचो पवित्र आत्मो तांचे धाड जाणवायन तांकां बोर हे फाव ते काम तांकां फौज जावं दी ती फसना जावं चाल तांचे दाय दकय तुजी कृपा तांचेर वळोवन दी जेजू वायट तांव निवार फावो ती कामां तांकां फाव कर जेजू बायलां कितले आमचे तरणाटे आसा युवा जाणां भाव भयणी आसा आज तांकां कामां ना विजाच्यो समस्या आसा ह्या जड एकल्यांचे दाय दकय म्हणून तुझ्या लागीं परतून मागता हांव जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशावर मरी फार आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशावर मरी फार आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशावर मरी फार आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशावर मरी फार आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशावर मरी फार आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशावर मरी फार आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशावर मरी फार आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशावर मरी फार आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशावर मरी फार आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशावर मरी फार आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर सासनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या ती मोगाच्या पुताची आमच्या सोम्या आणि सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताची कूड आणि रगत आत्मो आणि देवपण आमच्या पथकाच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पथकाच्या फरीकपणापासून सौतमिस साम 142 वर्स 7 म्हणटा की प्रत्येक त्या बंदखणीतलो म्हाका भायर काड आणि हांव तुझ्या नांवाची स्तुती करतलो सोरो सिगरेट गांजा ड्रग्स अनिष्कल्प अनैतिक संबंध नाका जाल्यार पितूर पळोवची आज ह्या सगळ्या वायटांतल्यान सुटका पळय जेजू कितले भाव भयणी आपले जिवीत वगडोवन घेवन आसा जेजू धाड तुझ्या पवित्र आत्म्याक तांच्या जिवितान आज देवाचे तेंपल म्हणचे तांकां कळीत कर जेजू तुझ्या ध्यानान तांकां बोर वायटा पाठ करून कुरपाला पळय सकतला पळय जेजू जेजू आपले जिवीत वगडोवन घेनाशे तुझ्या मोगा लागीं एक संव रावंक तांकां आदार दी बोळ दी कृपा दी म्हणून तुझ्या लागीं परतून मागता हांव जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावर मरे फार आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावर मरे फार आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावर मरे फार आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावर मरे फार आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावर मरे फार आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावर मरे फार आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावर मरे फार आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावर मरे फार आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावर मरे फार आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावर मरे फार आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर सासनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या ती मोगाच्या पुताची आमच्या सोम्या आणि सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताची कूड आणि रगत आत्मो आणि देवपण आमच्या पथकाच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पथकाच्या फरीकपणापासून ह्या वेळा माग्या 5व्या मिस्त्रान जाता जाल्यार एकडी आमी दिमी गाण्या काकुती खातीर माग्या आज माग्या आमच्या कुटुंबाच्या सहसनाचेर सोम्याची काकू देवनाची तर माग्या विशेष रितीन आज आमच्या पवित्र सभे खातीर आमच्या भगवान पाप साहेबा खातीर सगळ्या कार्डिनला खातीर सगळ्या बिस्पां खातीर प्रत्येक तरान आर्च बिस्पां खातीर सगळ्या याजकां खातीर धर्म भयण्यां खातीर डेकन्सां खातीर सेमिनी शिक्षक ब्रदर्सां खातीर आनी सगळ्या लायक इगर्ज मतीन कितले लायक आज काम करन आसा बरी भलायकी मोती उसवाड तांकां फांकय जेजू म्हणून सांगाता म्हण ह्या वेळार जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावर मरे फार
आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशांमरेफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशांमरेफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशांमरेफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशांमरेफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशांमरेफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशांमरेफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशांमरेफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशांमरेफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशांमरेफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. हे भगवंता देवा, हे भगवंता बळवंता, हे भगवंता आम्हाला आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. हे भगवंता देवा, हे भगवंता बळवंता, हे भगवंता आम्हाला आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. हे भगवंता देवा, हे भगवंता बळवंता, हे भगवंता आम्हाला आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. आयचे आराधन डिकन फेडरिक सलोन वतले ते युक्रिस्त आमचे ध्यान आमी कांसोवया. क्रिस्त मोगचानो मनदीप कौर सिद्धू सिम्बा क्वाज IT कंपनीची मालकीन तांच्या वर्साच्या मिटिंगात जाताला डिसेंबर 2019 तिणे एक तांच्या सर्व कामगारांक एक बसवणी दिली की 1 एप्रिल 2020 जावन सगळ्यांचं सांबाळलं 30% चडयताली म्हणून. आणि 1 एप्रिल 2020च्या पयल्याच थोड्या दिसां पयल्याच लॉकडावना वरी जायत्यो IT कंपनी बंद पडल्यो. जायत्या जाणांक कामांतून काडलें आनी आशिल्ल्यांक अर्दो सांबाळ दिवंक सुरू केलो. पूण मनदीप कौर सिद्धून तिचे खुद पयशे काडन आनी बँक लोन काडन तिणें सांगल्या प्रमाणे तांचो सांबाळ वाडोवन दिलो. आनी वाडोवन दिल्ल्या वरवीं तिचे सक्कडी कामाचे मनीस संतोषताले. मनदीप कौर सिद्धून जशें तिच्या बसवणी दवरली तशेंच देव ताणें दिल्ली बसवणी सदांत पाळटा. मॅथ्यू चॅप्टर 24 वर्स 36. मॅथ्यू चॅप्टर 24 वर्स 36. आकाश आनी भुमी सरी जाताली पूण म्हजी उतरां सरी जावची नात. जेजून दिल्ली हर एक बसवणी ताणें पाळल्या. खास करून पवित्रत्व आमकां दिता म्हणली. पवित्रत्व दिला आनी आतांय दितेत आसा. गॅलेशियन्स चॅप्टर 5 वर्स 22. गॅलेशियन्स चॅप्टर 5 वर्स 22. एका वर्सानंत 9 फळां दिल्यांत आनी एका वर्सानंत 12 फळां दिल्यांत. ती फळां जावन आसात मोग, संतोष, समाधान, सोंसणीकाय, दयाळाय, बरेंपण, विश्वासीपण, बळेपण आनी स्वादमान. आनी ती तिसरीं फळां ती जावन आसात मर्याद, बावट आनी निश्कळपण. ह्या 12 फळांत आज आमी उलया संतोशा विशयांत. Psalm 71 verse 23. Psalm 71 verse 23. तुजी स्तुती हांव गायतना वोंट म्हजे उल्हासताले. तुजी स्तुती हांव गायतना वोंट म्हजे उल्हासताले कित्याक तुवें म्हजी सोडवण केल्याय. तशेंच Psalm 94 verse 19. Psalm 94 verse 19. म्हज्या काळजांतले आंकांत सडटात तेन्ना तुवें तुजी बुजवण म्हज्या आत्म्याक संतोश दिता. तशेंच Psalm 122 verses 1 to 2.
सरस्वतीच्या घरा वचुया अशें ताणें म्हणलें तेन्ना संतोश म्हाका भोगलो. आनी आतां आमचे पांय तुज्या दरवाट्याच्या भितर आसात हे जेरुजलेमा. I rejoiced when I heard them say, let us go to the house of the Lord, and now our feet are standing within your gates, O Jerusalem. मोगाच्यान आमी जायते बटी गरजी वतना, खास कर नायतार मिसा वतना आमचे उद्देश कितें? आमी मोगान वता गी आमकां एक संतोश भोगता गी या आमी नवो ड्रेस दाखोवंक, आमची हेअर स्टायल दाखोवंक, या नवे कपडान दाखोवंक, या दुसऱ्या वांगडा खोबरो उलोवंक वता हांव ना. आमकां भितरल्या भितर एक संतोश आसूंक जाय. त्या दाळा आमी देवाच्या मंदिरांत वतना आमी आमचो उद्देश सफळ जातलो. 25 डिसेंबर 1964 जॉर्ज बर्नार्ड शो हाच्या कादंबरी पिग्मलियन ह्या कादंबरीच्या आदारान एक फिल्म रिलीज जालें, माय फेर लेडी. हातूंत एक प्रोफेसर एका फुलांच्या एका चेडवाक सुदरोंक पळयता आनी ताका तरबेत दिवन ताका एक हायफाय म्हणल्या भशेन व्हडल्या व्हडल्या सोसायटीच्या पार्टेक आनी व्हरूंक पळयता आनी ताका जायते तरबेत दिता. पूण ताका तेच्या मतीक वचना. ती एक गाद आसा, हुट्टू गुणां घडटा तिधरू बिडद म्हणून. ते ट्राय करता जाल्यार जायना ताका. प्रोफेसर निराश जाता. ताच्या मदें इल्लेशें चर्चा जाता आनी प्रोफेसर सोडून घरा वता. पूण त्या सांजेर ती दोगांय पार्टेक येतात आनी ती पार्टेक येताना तें चेडूं इतलें बरें करून उलयलें की कोणी सांगचें ना तें फुलांक विकचें चेडूं म्हणून. पूण तें तिसलें उलयतना सगळे लोक ताका ताच्या भोंवतणी येता आनी ह्या प्रोफेसराक ते पळोवन येतल्या भशेन करता. अशें ता प्रोफेसर बगलें आनी तो निराश जावन घरा गेलो. पूण थोड्या वेळा उपरांत तें चेडूं त्या प्रोफेसरा घरा आयलें. सर तें कांय उलोवना पूण ताका एक खबर दिली, सर सगळ्या संवसाराक हांव विसरली जाल्यार तुका हांव विसरोवची ना. त्या दाडा त्या प्रोफेसराक बारीक संतोश जालो. लूक चॅप्टर 10 वर्स 21. लूक चॅप्टर 10 वर्स 21. त्याच घडये जेजू पवित्र आत्म्या थंय संतोशान भरलो आनी म्हणालो, बापा सर्ग आनी संवसाराच्या धन्या जाणव्या आनी बुद्धवंतांच्या थंय लिपोवन आशिल्ल्यो संगती ल्हानांक तुवें उकडाप केले खातीर तुका हांव आर्गां दितां. वय बापा हें तशें जावंक तुका बरें दिसलें. मोगाच्यान ज्यो गुपीत आशिल्ल्यो संगत्यो जायत्या जाणवांक ते आयकूंक मेळनात, ते तुमकां आनी आमकां मेळटात पवित्र आत्म्याच्या मदतीन देवाच्या उतरांत. सुमार वर्सां आदीं म्हळ्यार 1817 19th सेंचुरींत निकोलो पेगानिनी हो एक इटालियाचो बारीक फामाद वायोलिनिस्ट. तो एक पटी कन्सर्ट हॉल पॅरिसांत वाजयतना ताची एक सरी वायलिनाची एक सरी तुटली. तरीके कांय नातले भशेन ताणें 3 सऱ्यांत वाजोवंक मुखार सरलें. तितल्यार थोड्या वेळा उपरांत आनी एक सरी तुटली. आतां लोक इल्लोसो भियेलो तरीकी ताणें दोनूच स्ट्रिंगांत बरें करून वाजयलें. थोड्या वेळा उपरांत आनीक सरी तुटली आनी एकच सरी उरली. ते दाडलो लोक एकामेका उलोवंक लागलो, आतां हो कालें करतालो. तितल्या ताणें वाजोवचें रावयलें. निकोलो पेगानिनी म्हणालो, मोगाच्यान तुमी कांय भियोवचें नाका. आज तुमी पयले बटी पळयतल्यात निकोलो पेगानिनी एका सरयंत कशें वाजयता तें. आनी ताणें सुरू केल्लें वाजोवंक ताका एका सरयंत. ती एका सरयंत ताणें वाजयताना इतलें अपुरबायेन ताणें वाजयलें की वाजोवन जातात मुग्ध जातात. सगळो लोक उबे रावलो आनी थाळयो पिडूंक सुरू केलो. ही गॉट ए स्टँडींग ओवेशन बिकॉज
ही मॅनेज टू प्ले ऑन ओन्ली वन स्ट्रिंग. एकाच सरयंत ताणें इतलें बरें करून वाजयलें गे तसलें कोणीय ताच्या पयलें वाजोवंक ना. मोगाच्यान जशें हें एका सरयंत ताणें त्या निकोलो पेगानिनी वाजयलें तशेंच पवित्रोत्मो हे एका सरी भाशेन आमकां सोण घालचो ना. कशी ती सरी आसल्यान तो एक सरी आसल्यान निकोलो पेगानिनी वाजयलें तशेंच आमच्या जिणेंत कितली अडचण आसा जाल्यार ही एक सरी पवित्रात्म्या भाशेन जर तर ही पवित्रात्मो आमच्या थंय आसा थंय आमकां थंयसर आमची जिणी सुफळ जाताली. आमकां खंयच्यान जशें उणें आसचें ना. आमकां संतोश आसतलो कित्याक पवित्रात्मो आमकां तो संतोश दिवंक पावतलो. मोगाच्यान जर तर आमी पवित्रात्म्याक आमचे अशें दवरलें जाल्यार खंयचीय स्थितींत जावं ती घरांत वाटेर ऑफिसांत इगर्जेंत खंय जाल्यार तो आमकां सोण घालचो ना. आमकां संतोश सुद्दां आसतलो. Philippians chapter 4 verse 4. Philippians chapter 4 verse 4. पॉल आमकां सांगता सोम्या थंय सदांच संतोष पावा. सोम्या थंय सदांच संतोष पावा. परतान सांगता संतोष पावा. रिजॉयस इन द लॉर्ड एगेन आय से रिजॉयस. असो अर्थ असो मोगाच्यानो दीस आनी रात जर तर पवित्रात्मा आमचे थंय आसा आमी खंयच्याय स्थितीर संतोष पावोंक शकता. देखून पॉल सांगले प्रमाणे सदांच आमी संतोष पावोय जाय. खंयचो संतोष आमी पावता थंयसर नाका जाल्ल्यो पिड्या निवरून वतात. अर्दी पिडा न्ही 85% आमची पिडा आसात सायकोसोमॅटीक म्हणटा. सायकोसोमॅटीक म्हळ्यार मोतीन जावन उजोवची ती एक पिडा. ती आसोंक पुरो ना जावंक पुरो पूण मोतींतली ती पिडा सर्ती करून आमची कूड खाता आनी आमची ना जाल्ली आमच्यो पिड्यो उपजतात. जर तर आमकां राग येता तें सहज तांचो कांय विशयच न्ही. मनशांक राग येताच पूण तो राग दवरल्यार तो आमकां पीड हाडून येता. हाका म्हणटात सायकोसोमॅटीक डिसीज. आनी ती आमी हरली नेगेटीव फिलींग आमी केदाळाय दवरची न्ही. नेगेटीव फिलींग सर्ती जाताच ती मोती जावन सकयल येतात आनी काळजाच्या तेणें एक ताचें गांठ पडटा म्हणटा तें खरें. सर्ती जावन हार्ट एटॅक येता केदाळा मोगाच्यान राती 12 तावन 3 त्या घडयेर केदाळा कित्याक त्या घडये आमकां उलोवंक कोणी आसना. आनी ही गांठ पडली ती राग आनी द्वेश आनी हरली पुरा पडली गांठ ती मुखार वचोंक शकना आनी तें ब्लॉक जाता. तें आमी काडलें जाल्यार न्हिदूंक वयच्या पयलें काडलें जाल्यार आमकां ती पिडा येवची ना. देखून मोगाच्यान पवित्रात्मा आमकां संतोश दिता जाल्यार 12 फळांत एक फळ संतोश दिता जाल्यार आमी कित्याक तें घेवन वचो. कित्याक आमी दुखेस्त जावन रावचे. कश्ट अनवर आसात वय ताका आमी सपरेट वाट दिवया. हांव सांगना गे कश्ट अनवरां येनात म्हणून येतात तांचे सेपरेट वाट दिया. आमची वाट जावन संतोशाची वाट पवित्रत्म्याची वाट. जेजू सांगत आमी वताना मर्ये सांगत आमी वताना संतोश आसूंक जाय. ही गरजेक आमी येताना संतोशांनी आमी येवंक जाय. इगर्जे भितर आमकां संतोश आसूंक जाय. आनी इगर्जेंतल्यान भायर वताना जशें आमी क्रिस्तांव कूड सेवता ते सेवून जाल्ल्या उपरांत आमच्या भितर एक संतोश आसूंक जाय. आनी हो संतोश दुसऱ्यांक कळोवंक जाय. जर तर भितर आमच्या भितरल्या भितर संतोश आसा तो भितर आमकां दवरूंक जायना. तो भायर येताच सर्ती करून तो संतोश आमच्याच घरांत येता. आमी एकामेका उलयतना आमी शेजाऱ्या कडेन उलयतना या आनी कोणा कडेन उलयतना हो संतोश भायर येताच. आनी आमचो हो संतोश पळोवन कोणें सांगूंक जाय जे वय ह्या हो मनीस या ही स्त्री हिचे थंय कांय तरी दुसरें व्यत्यास आसा. कित्याक ही सदांय संतोशान आसा. तिचे कडेन जावंक पुरो जायतलें दुसऱ्या भशेन आसबुदीक ना. जावंक पुरो तिका जायते कश्ट आसात जरी की पळयतात म्हणजे संतोश तिचे थंय आसा तें सगळ्यांक कळटा.
कित्याक तो पवित्र आत्मा संतोश भितरल्या भितर बागोवन दवरूंक जायना, तो भायर येताच. जशें जर कितलींय तुमी ताका माती घाली जाल्यार ती जर भायर येताच सगळीं, तशेंच पवित्र आत्मा दिता तो संतोश भितरल्या भितर दवरूंक बिलकूल सादच ना. तो भायर येताच आमच्या उलोवण्यांत, ह्या आमच्या नट्यांत, आनी आमी कितें सांगता तें तातूंत तें पवित्र आत्म्याचो संतोश कळटाच. आमच्या तोंडारच म्हण न्हय, आमच्या मतींत काळजांत तो आसलो संतोश भायर येताना आमच्या उलोवण्यांत, ह्या आमी कितें सांगता तातूंत, ह्या आमच्या सगळ्या एक करण्यांत तो संतोष भायर येता. आनी हो संतोष भायर येता आनी सगळ्यांक कळटा की वय हो मनीस, ह्या स्त्री ह्या संतोशान भरल्या देखून इतली खुशान आसा. परतान सांगता फिलिपियन्स चॅप्टर 4:4, सोम्या थंय सदांच संतोष पावा, सोम्या थंय सदांच संतोष पावा. परतान सांगता संतोष पावा. रिजॉयस इन द लॉर्ड एंड अगेन आय से रिजॉयस. तुमकां केदाळे कळल्यान वर येताना ही एक अध्याय आनी एक वळ तुमकां उडास आसून म्हाका मस्त फरक पडटा. तुमकां कस येताना तुमकां चड तर सुसूंक जायनात, ही वळ तुमकां एक संतोष दिताली. देखून एक उडास दवरा, सदांच संतोष पावा, पवित्र तुमी थंय रावा, जेजू आनी मरिया सांगात आमी वचुया. हालेलुया, आवे मारिया, आमेन. जण एकले आमी जिमी घाली ह्या वेळार डिकन फेडरीक आम्हा सर्वां खातीर ह्या वेळार मागतालो. मोगाच्यानो संतोष आस्त बुदिकांत ह्या काना जेवणांत येना. वय संतोष काना जेवणांत ह्या आसबुदिकांत जाय आसले जाल्यार जायते ग्रेस मनीस संतोशान भरता आसतले. जायते बटी आमी पळयता ही दुर्बळी सर्ती जेवंक आनी नातली, वस्तूरां सारकी नातली, बारीक खुशेर आसात, हांसोन कळून आसात. खास करून ह्या लॉकडावना टायमार ह्या झोपड्यांत आनी रावताल्यांक तांकां कांय तांणी इंजेक्शन सोमेती वॅक्सीन सोमेती कांय घेवन नातल्यांनी बऱ्या खुशयेन आशिल्लें. कित्याक तांकां भितरल्या भितर एक तो संतोश आसा, तो भायर जावन दिवंक जायना, त्या काना जेवताना येना, ह्या आसबुदिकान येना. देखून आज आमकां तो खरो संतोश जाय जाल्यार त्या पवित्र आत्म्याक आमी आपया. आनी पवित्र आत्मो एक तो खंयच्याक आमकां ब्लॉक करना, तो केदार सदांच तयार आसा आमच्या तशें येवंक. देखून त्या पवित्र आत्म्याक आपोवन आमी संतोशान आमची जिणी जिव्या. पवित्र आत्म्या, तूं आमच्या तशें ये आनी आमकां घटाय दी. तूं जर तर येशी जाल्यार सगळ्यो वस्तू नव्यो जाताल्यो, हें खरें. तूं सदांच आमच्या थंय आसाय, पूण जायते बटी आमी अनउपकारी जाल्ल्या देखून तूं आसाय म्हणून आमी वळखना. जशें तें मायफायर लेडींत तें चेडूं थोड्या वेळांक अनउपकारी जाल्ल्या भशेन जालें, तशेंच जायते बटी आमी अनउपकारी जाता. आनी तूं आमचे थंय आसाय म्हणून आमी वळखना. देखून तूं सदांच आमचे थंय आसा तें खरें, पूण तूं आसा म्हूण तें वळखूंक आमकां एक कृपा दी. मरिया माये, पवित्र आत्मो तुज्या सांगाता सदांच आसलो. जेजू ह्या संवसारांत येवच्या पयलेंच तो तुज्या सांगाता आसलो. जेजू तुज्या सांगाता आसतना पवित्र आत्मा तुज्या सांगाता आसलो, उपरांती आसलो. आनी जेजूचें पुनरुत्थान जाल्ल्या उपरांती पेंतेकोस्ता दिसा तूं आपोस्तला सांगाता आनी दुसऱ्या शिश्यां सांगाता मदें आशिल्ली तो आत्मो तुजे पवित्र आत्मा तुजे थंय आसलो. जशें तुज्या सांगाता आसतना दुसऱ्यांक तो पवित्र आत्मो मेळटालो, तशें तूं तुज्या सांगाता आशिल्ल्यांक आमकां समेस्तांक ही पवित्र आत्मा येवची तली एक आमकां भाग दी. आनी खास करून पवित्र आत्मा येताना ही संतोश जावंक सदांच कितल्यान वरां जाल्यार, कितली कश्ट आसा जाल्यार, कितली पिडा आसा जाल्यार हे भितरलो एक इनवर्ड हॅपिनेस संतोश दिवंक आमकां तूं कुमक कर. आमेन. जण एकले आमची तकले भागोव्या निमाणा बेसावाक
आम्ही जण एकले तयार जाऊया. म्हज्या मोगाचें विशेष मांडावळ सेंट जोसेफ कॅथिड्रल आबुधाबी त्या सुवातेर मे 22 तावन 25 तारीख पर्यंत 14:30 मीस 7 तावन कंटिन्यू आमची रिती आसतली. सांगा एकामेकाक आनी समेची दैवी सकत आमी जण एकले अनुभव करया. परतच्या टेस्टमनी आयकुया. विशेष रितीन ह्या रिती भितर मागा. आमेन. हांव जेवेल कुड्यावळच्यान उलयता आसूं. हांव 3 साक्ष दिवंक अशें येता. पयलें म्हणजे बायलेची, ताका मे म्हयन्यांत कठीण ताप सुरू जाल्लें, म्हाका चडलें पडून तिका गूण जावन वतलें. हांवें ब्रदर प्रकाशाच्या टिमाक डिवायन मर्सी टिमाक फोन केल्लें. ताणें वर्ड ऑफ गॉड दिलें. तें आमी रिपीट करनासल्ल्यान विदीन 2 दिसां भितर तें ताप गूण जालें. त्या देखून ताणें ह्या देवाक अर्कां दिता. दुसरें म्हणजे साक्ष म्हणजे देवीची, ताका पटारून सुरू जाल्लें. हॉस्पिटलांत व्हरून टेस्ट करून पळयतना स्कॅन काडूंक सांगलें. स्कॅन काडून पळयतना ताका एपेंडिक्स म्हूण सांगलें. ते इमिडिएट ऑपरेशन करूंक सांगलें. आमी ताका व्हडल्या हॉस्पिटलांत शिफ्ट केलें. थंय ताचें ऑपरेशन बरे तरेन जालें आनी मागीर तें गूण जालें. त्या देखून ताणें देवाक अर्गां महिमा दिता. तिसरें म्हजी साक्ष, म्हाका हार्ट अटॅक सुरू जाल्लें. म्हणजे फॅमिली डॉक्टर दाखयलें. ताणें सांगलें ECG करून पळय म्हणून. ECGन नॉर्मल दाखयलें. ताणें आमी फर्दर ताच्या व्हडल्या डॉक्टराक एडवायस केलें. थंय वचून ECG, इको आनी TMT तेनी टेस्ट करायलें. तेनी टेस्ट नॉर्मल येयलें. त्या देखून हांव ताणें देवाक अर्गां महिमा दिता आसतना म्हजे खातीर म्हागेल्या ब्रदर प्रकाश आनी डिवायन मर्सी टिमाक देव बरें करूं मागता आसतना तांकां देवाच्या विटणार आशिर्वाद मागता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. हांव दुबयतावन म्हज्या मम्मीची साक्ष दिवंक आशेता आनी साक्ष दिवंक गळाय केल्ल्याक देवा कडचें बोगसाणें मागता. म्हज्या मम्मीक मस्त शेळ आनी खोंकली स्टार्ट जाल्ली. आस्थमा आसले वरवीं कठीण शेळी तावन तिका लंग इन्फेक्शन जाल्लें आनी तिका मस्त ब्रिथींग प्रॉब्लेम स्टार्ट जाले. तशें आसतना तिका एमर्जन्सी वॉर्डाक एडमीट करचें पडलें. ह्या वेळार आमी डिवायन मर्सी ग्रुपाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिलें आनी हें आमी सदांच सांगून आसल्या. आतां तिची भलायकी मस्त बरी जाल्या आनी ती डिस्चार्ज जावन घरा फाटीं आयल्या. येदें व्हड उपकार केल्ल्या धन्या देवाक आमी अर्गां पाठयता आनी आमचे पासत दीस आनी रात मागच्या डिवायन मर्सी ग्रुपाक समे जेसूचे विश्रांत आशिर्वादा मागता. थँक्यू जीसस. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. कासरगोड हांव उलयता. हांव म्हजी साक्ष दिवंक आशेता. पयली साक्ष, म्हाका ट्रॅव्हल करतना वॉमिटींग जावन आसलें. म्हाका थंय ट्रॅव्हल करूंक जायनासलें. हांवें ट्रॅव्हल करतना इसाया 41:10 रिपीट करनासली. म्हाका आतां ट्रॅव्हल करतना वॉमिटींग जायना. त्या देखून हांव देवाक अर्गां दिता. दुसरी साक्ष म्हज्या मम्मीची. तिका BP हाय जावन तिका हातांत दूख स्टार्ट जाली. तिका काम करूंक जायनासलें. हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन गेले आनी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिले आनी ते सदांच हांव रिपीट करतले. आनी म्हज्या मम्मीक आपूण गूण केल्ल्याक हांव देवाक अर्गां दिता.
तिसरी साक्ष म्हज्या पप्पाची. पप्पाक पांयांक उदक येवन ताका मस्त कश्ट जाताले. हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घालें आनी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड मेळ्ळे. हांवें ते सदांच रिपीट केले. म्हज्या पप्पाक आपूण गुण केल्याक हांव देवाक अर्गां दिता आनी ही साक्ष दिवंक लायक केल्याक हांव देवा लागीं बोगसाने मागता. देवान म्हज्या जिवितांत केल्ल्या सर उपकाराक हांव देवाक अर्गां दिता. तशेंच आमचे खातीर मागिल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू जीसस. लव यू जीसस. प्रेज द लॉर्ड. हांव बापिता म्हजी साक्ष दिवंक हांव आशेतां. पयलें अर्गां दिता धन्या देवाक ताणें केल्ल्या सर करपी आशिर्वादा पासत. म्हजी पयली साक्ष म्हाका एलर्जीक ब्रोंकायटीस आसले. डेली पॉपकॉर्न घेताली. रातीर न्हीद नासतना मस्त कस्ट मारताले. सो हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घालून मागूंक सांगलें. वर्ड ऑफ गॉड घेवन रिपीट करन आसली. आतां 6 म्हयने जाले म्हाका पाफाची गरज पडोंक ना. म्हजी दुसरी साक्ष म्हाका म्हज्या 3 म्हयन्याच्या पुताक सिवियर काफ आनी ब्रिदींग प्रॉब्लेम आसले. डॉक्टर कन्सल्ट करतना डॉक्टरान सांगलें ब्रोंकियोलायटीस जाला म्हणून. सो PICU आनी आय फ्लो गरज पडटा म्हणून. सो डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घालून मागूंक सांगलें. वर्ड ऑफ गॉड घेवन रिपीट करन आसली. 1 वीक जालें. 1 वीक डिस्चार्ज जालो. आतां घरा आयला. आतां तो हुशार आसा. अशें साबार ल्हान व्हड उपकार आनी अजापां आमच्या जिवितांत केल्ल्या मोरे माये आनी संता भक्ता मजतीन त्रियेक देवाक जावं अर्गां आनी होबला महिमा स्तुती जावं आराधना ससनाच्या ससनाक. तशेंच आमचो बावर्थ देवातें चडयल्ल्या आनी पवित पुस्तकाची रूस आनी समजणी आमकां केल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी डिवायन मर्सी पंगडाक देव बरें करूं म्हणटा. आनी आमचे खातीर मागिल्ल्या सर्वांक देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू जीजस. लव यू जीजस. प्रेज यू जीजस. हालेलुया. हालेलुया.